उमाकांत खोटा बरोबर जी घटना घडली ताचो म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांक शॉक जाल्लो आसा. सो पयले सुवातेर आमी देवा कडेन प्रार्थना करता की तांच्या आत्म्यांक सद्गती मेळूं आनी तांच्या कुटुंबियाची आमी जे दुख्ख आसा तातूंत आमी सहभागी आसा. आज आमी पुलीस स्टेशनान आयल्या कित्याक एक मेमोरंडम दिवपाक आनी आमचे मेमोरंडमान वेगवेगळे डिमांड केले आमी. पयलो डिमांड म्हळ्यार ही जी घटना जाली तातूंत इट अपियर्स टू बी अ कोल्ड ब्लडेड मर्डर. म्हळ्यार जो मनीस इतले म्हयने वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटांनी कंप्लेन केली आनी लास्टाक खूब म्हयन्या नंतर ताका एक इन्स्पेक्शनाचो एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. तो फ्लायींग स्क्वॉडाच्या इन्स्पेक्शना खातीर तो जाग्यार वतालो आनी त्या जाग्यार वतकूच ताजेर असो प्राणघातक हल्लो जावन ताजी मृत्यू जाली. दीस इज नथींग बट कोल्ड ब्लडेड मर्डर. सो आमचो डिमांड आसा की दीस शूड बी इन्वेस्टिगेटेड फ्रॉम दॅट एंगल. आनी मर्डर म्हणटकूच मोटीव आसूंक जाय. मर्डर करपाचो मोटीव कोणाचो आशिल्लो? त्या लेबर लोकांचो मोटीव नाशिल्लो. बेटर तुमी लेबराच्या हड्ड्यार घालूं नाका. द पीपल हू गेव द ऑर्डर टू एसॉल्ट बाब उमाकांत खोट, जावं तो सद्याचो भटकार आसूं की जो नवो बायर आसूं. कित्याक सगळ्यांक खबर आसा हातूंत केसीन कितें जालां की ज्या प्रॉपर्टीन उमाकांत खोटाची टेनन्सी रायट आशिल्ली ती ताका सेटल केल्या शिवाय ती विकली गेली. सो दॅट वॉज वॉट ही वॉज फायटींग फॉर. सो हाजेर सारकें इन्वेस्टिगेशन जावचें. आनी बाकीच्या केसींनी जशें आमी पळयलां जे पुलीस अधिकारी सुद्दां कसले स्टेटमेंट्स करता. फॉर एग्जाम्पल मडगांव त्या भुरग्याचेर जेन्ना एसॉल्ट जालो तांणी म्हटलें की ही मिसबॅलन्स आनी तो पडून ताची तकली फुटली म्हणून. सो असले तुमी नाटकां हांगा करूं नाकात की तो इन्स्पेक्शनाक गेलो थंय पडलो आनी तकली फुटली आनी मेलो म्हणून. आतां पोस्टमॉर्टेमान सारकें कळटलें एक्चुली कित्या खातीर ताची मृत्यू जाली ती. सो वी एक्सपेक्ट स्ट्रिक्ट एक्शन अँड प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन. आनी तुमी जशें सांगलें जांकां मोटीव आसा तांकां आपोवन तांचें क्वेश्चनिंग करात. बेटर तांकां लेबरांक भितर दवरलें म्हणून कितें एक्शन घेतलें म्हणून तें आमी खोपोवन घेवपाचें ना. सेकंडली ह्या इन्सिडंटान तुमी पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचो वेगळ्या वेगळ्या लेवलाचेर फेलियर जाल्लो आसा तो दिसता. एक तर लॉ अँड ऑर्डराचो जाल्लोच आसा. पयलीं म्हळ्यार जशें सांगलें इलिगॅलिटीज. ज्या प्रॉपर्टीन एका मनशाचे टेनन्सी रायट सामके डॉक्युमेंटेड आसा ती विकपाक कशी मेळ्ळी, हाव डीड दॅट सेल हॅपन. म्हळ्यार आनी हे पेडणे तालुक्यान चडान चड जावपाक लागला कित्याक इतले डेव्हलपमेंटाच्या नांवार लँडाच्यो रेटी वाडिल्ल्यो आसा. आनी हांगा स्थानीक आमदार जे आसा सबंद तालुका पेडणे तालुका मांद्रे आसूं जावं पेडणे आसूं, स्थानीक आमदार जे आसा ते MLAचें काम करता काय लँड डिलिंगाचें काम करता हाजेर प्रश्न आयिल्लो आसा. सो हे पेडणे तालुक्यान वाडत राविल्ले आसा आनी ही जी इलिगॅलिटीज वाडटा इट इज बिकॉज ऑफ लँड डिलिंग्स. आनी आज एका गोंयकाराची मृत्यू जाल्ली आसा बिकॉज ऑफ दीस इलिगल लँड डिलिंग्स. सेकंड इलिगॅलिटी जाली ती म्हळ्यार ही इलिगल सेल जातकूच इलिगल हिल कटींग जालें. दॅट इज अनदर इलिगॅलिटी. TCP फ्लायींग स्क्वॉड कितें करता कोणाक खबर ना. इतल्यो कंप्लेनी दिल्यो त्या बाबड्यान की कांयच ताका उत्तर मेळना आनी लास्टाक ताची आज मृत्यू जाल्ली आसा. सो हिल कटींग वॉज अनदर इलिगॅलिटी. तिसरो फेलियर म्हळ्यार जे मेडिकल केअर सुद्दां तांकां पयलीं हेल्थ सेंटरान व्हेले, थंयच्यान आसिलो व्हेले, थंयच्यान GMCन व्हेले. सो अशें करता करता लास्टाक ताजो जीवच गेलो. कदाचित तुवें जर हॉस्पिटल जे आमी इतले वर्सां बांदून दवरिल्ले आसा सरकारान ते जर रेडी आशिल्ले विथ प्रॉपर सर्जिकल आनी ट्रॉमा फेसिलिटीज जाल्यार जे एक्सिडेंट जाता किंवा असले जे वायट घटना जाता जे जावंक जायना एटलीस्ट अ पर्सन हॅज अ चान्स फॉर सर्वायवल जर तांकां बेगीन मेडिकल ट्रिटमेंट मेळ्ळो. सो हातूंत मेडिकल हेल्थ केअर हातूंत सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचो सरकार व्हडल्या प्रमाणान फेलियर जाल्लो आसा. आनी जशें सांगलें मेन इशू तर इट इज एसॉल्टूच जो जालो. म्हाका दिसता आज प्रकरण जेन्ना रामा काणकोडकर बाबाचे इन्सिडंट जाल्लो तेन्ना आमी सगळ्या लोकांक सांगिल्लें की इट इज अ वे ऑफ सायलन्सिंग द वॉयस हू इज रेजिंग इलिगॅलिटीज ऑफ BJP. आतां रामान काणकोणकर बाब गोंयभर वावुरतालो, वेगळे वेगळे इश्यूज तांणी घेतिल्ले, पूण ह्या इन्सिडंटान उमाकांत बाब खोट स्वताच्या हक्का खातीर झगडटालो. तो आनी कोणाच्या हातूंत मेतेर जावंक नाशिल्लो. ही वॉज फायटींग फॉर हीज रायट्स इन हीज प्रॉपर्टी इतलेंच. सो आज जी मेसेज गेल्या सबंद की तुमी रामा काणकोणकरा भशेन तुमी सोशल सर्वीस करपाचें चिंतू नाकाच, पूण स्वताच्या हक्काक सुद्दां तुमकां आज लढपाची हक्क ना. दॅट इज
what this message has gone. So आमी मागता की this case should be taken very seriously by the government. आनी म्हणजे म्हाका दिसता आज व्हडलो फेलियर जाल्लो आसा इन जनरल ऑन लॉ एंड ऑर्डर, आनी हाजे टोटली रिस्पॉन्सिबल इज होम मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. इतले केसीस जाल्ले आसात. मर्डर म्हळ्यार म्हाका दिसता गोंयान आमी वर्सान एकदा वर्सान दोनदा अशें आयकताले आमच्या भुरगेपणान. आज ऑलमोस्ट डेली किंवा एवरी वीक एक मर्डर. आनी पयलीं मर्डर कशें आसताले, कोण तरी बाबा कोण सोरो पिवन भायले लोक येताले आनी तांकां ते गोंयान सोरो सवाय मेळटा म्हणून तांकां ते हँडल जायनासले, झगडी जाताली, मर्डर जाताले, भायले एकामेकांक मारताले. अशें भायले येवन गोंयकारांक मारता किंवा गोंयकारां भितर झगडी जावन एकामेकांक मारप अशें केन्नाच जायनाशिल्लें. एंड दीस इज ऑल बिकमींग ड्यू टू द कंप्लीट फेलियर ऑफ द भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंट. आनी मेन फेलियर इज ऑफ लॉ एंड ऑर्डर, कित्याक आज पुलिसांचो सुद्दां कोणाकूच भंय उरूंक ना. न्यूज फ्लॅश जातकच सगळे गोंयकार स्पेशली आमच्या पेडणे तालुक्यांतले लोक हादरले की एक व्यक्ती कंप्लेंट करूंक थकता आणि आपल्या जाग्यांची हिल कटींग करता. ती हिल कटिंगाच्या संदर्भाची दखल घेवची म्हणून तो थंय वता आणि ताका मारहाण जाता आणि त्या मारहाणीत तो मृत्यू पावता. आमच्या पेडणे तालुक्यात 8 दिसां पयलीं जैतिराचेर उगम्या फायरिंगेचो इन्सिडंट जालो. म्हणटा म्हणसर आतां मारहाण आनी मारहाणींतल्यान डेथ. हे सगळें आमकां सर्वसामान्य लोकांक सामकी भिरांत निर्माण जाला. जर आमी आमच्या जमनी खातीर वो आतां खोत फॅमिली आमी एटलिस्ट सद्या तरी आमच्या हातान जे 1 and 14 फॉर्म मेळ्ळ्यात ताज्या मार्फत अशेंच कळटा की तो टेनंट आसा, टेनंट कॉलमान ताजें नांव आसा, एग्रीकल्चरल लँड आसा. सो त्या लँडा संदर्भात तो प्रोटेक्ट करता करता ताका आयज जीव दिवचो, ताजो जीव वगडावचो पडलो ताका. हें कित्याक लागून कळटा? आमी जमनीच्या बाबतींत सगळेच जाण संवेदनशील. प्रत्येकाक दिसता की आपली जमीन सुरक्षीत रावची आणि ती सुरक्षीत रावच्या खातीर तो जिवाचेर रान करता. फाटल्या दिसांनी तेरेखोल गांवांत अशी जमनीच्या संदर्भात बाउन्सर हाडले, बाउन्सरान गांवांत धुमाकूळ घातलो आणि त्या भंयान एल्वीस रॉड्रिगीस ताचो डॅडीची डेथ जाली म्हणटा. आणि अनेक अशे प्रकरणां घडल्यात की तुमी जर तुमच्या जमनीच्या संदर्भात प्रोटेक्शन वतात तुमकां मार पडटलो. कालच्या ह्या मारहाणींतल्यान ताचें मरण आयलें. सो पेडणे तालुक्यांतलो सर्वसामान्य नागरीक हो आतां भिवून जगता की आमची प्रॉपर्टी दोळ्या देखत कोण तरी ताका हिल कटींग करता, रस्ते करता आणि आमी जाप विचारीत जाल्यार आमकां मार पडटा. आणि बदल्या कितें जाता? कांय जायना. कंप्लेंट फायल करप, घरा बसप, वाट पळोवप केन्ना आमकां आपयता ते. सो ह्या परिस्थितीन पेडण्यांतलो नागरीक जगता ही अत्यंत खेदजनक गोष्ट आसा. निदान उमाकांत खोत, दुर्दैवी उमाकांत खोत हांच्या रुपान हाणें जो ताका जीव वगडावचो पडलो त्या हातूंतल्यान तरी आमी सगळे जाणांनी एक जावन आमच्या जमनी खातीर राखण करया. आणि सरकारा कडेन मागता की जर एखादो मनीस पुलीस स्टेशनाचेर जावं अधिकाऱ्या कडेन जर वचत जाल्यार ताची तातडीन दखल घेवंक जाय. म्हजें अशें म्हणणें आसा की ताची जर दखल त्या वेळाचेर घेतिल्ली जाल्यार ताका जीव वगडावंक पडचो ना. आयच्या आमच्या ह्या मेमोरेंडमान आमी इतलें सादर केलां की फक्त जे कोण तातूंत मारेकरी घातल्यात जावं जे मारपाक लायल्यात जांच्या आदेशाचेर तांच्यांनी मारहाण केलां तितल्यांच्या पुरते मर्यादीत न रावता जे अधिकारी आसात, ज्या अधिकाऱ्यान हे असले मेमोरेंडम ताजे कडल्यान घेवन आपल्या कडेन दवरल्या, कांयच कारवाय केली ना, तांकांय रजिस्टर करपाक, तांचेरूय ऑफेन्स रजिस्टर करपाचो अशी आमी खर मागणी करता. जेणे करून तांकां कळटलें की बाबा सर्वसामान्य नागरीक एखादी कंप्लेंट घेवन येत जाल्यार आमकां ताची दखल घेवची पडटा. हांव अशें म्हणीन की ती दखल घेतली गेली ना, कारवाय जाली ना म्हणून कदाचित आमच्या खोत उमाकांत खोताचो जीव गेला. पेडणे तालुक्यान ह्यो सगळ्यो गजाली घडटा ताजो भंय निर्माण जाला. ताजे खातीर सरकारान स्पेशली आमदार जीत आरोलकरान आणि आमचे पेडण्यातले दुसरे आमदार प्रवीण आर्लेकरान हांच्यांनी ह्याचेर बाबतींत कडक नजर दवरूंक जाय. दिसान दीस गुन्हे घडत आसा, कांयच जायना आणि आतां तर जीव गेलो. सो मागता आमी ह्या प्रकरणा कडेन अत्यंत गंभीरतेन पळयलें आणि खोत फॅमिलीक आमी पुराय तेंको दितात आनी ताचे बरोबर आमी रावतले. आणि अशा प्रकारे जर पेडणे तालुक्यात घडत आसात त्या वेळाचेर आमी आमच्या आम आदमी पार्टी मांद्रेच्या वतीन नागरीक ह्या नात्यान आमी सदैव ताच्या फाटल्यान आसता. आयज जे जाला पळय तेजे खरें म्हणचे अशें दिसता दूख जालाच, पूण तेजे वरती प्रश्नचिन्ह उत्पन्न जाला. हे चल्लां ते कितें चल्लां? आमी गोंयांत रावून सुरक्षीत ना. आमकां अशें आतां पळय म्हणटात सगळे जाण आम आदमी पार्टी दिल्ली साकून येयल्या म्हणून. प्रश्न दिल्लीकरांचोच आसा. हांगा सगळे जाण दिल्लीसूनच आयल्यात. हे बिल्डर लॉबी गोंयची न्हय, सगळी दिल्लीची.
तांकां गोंयकारांनी जी प्रॉपर्टी दिल्यात इल्लिगल प्रॉपर्टी जे विकतात ताका लागूनच आतां ह्या वेळार गोंयकार गोंयकार आमी गोंयकार अशें म्हणून जे झगडटात पळय तेंच्यांनी ह्या वेळार हांगा उबे आसपाक जाय आसले. तो गोंयकार मेला भायलो न्हू तो. लक्षांत घेया आमी गोंयांत रावन आमी सुरक्षीत ना आतां न्ही. गोंयकारपण म्हणून उलो घालतल्यांक हांव प्रत्यक्ष स्वता आव्हान करता की तेंच्यांनी येवचें फुडें येवचें. आयज गोंया खातीर युतीची गरज आसा. हेंकां न्याय दिवपा खातीर युतीची गरज आसा. पॉलिटिकल युती करपाची तयारी दवरता सगळे जाण पूण खरे पयशे ती पॉलिटिक्सा खातीरूच दवरता सिटां घेवपाची आनी राजकारण करपाची. हे युतीचो वेळ आसा तो न्याय दिवपा खातीर. हांव मागता सगळ्यां कडेन की युती जाय ती फक्त न्याय दिवपा खातीर गोंयकारांक न्याय दिवपा खातीर. हे भंय जो निर्माण केला पळय आतां ते सादारण मनशाचो जीव घेतलो ते प्रत्येकाक फाल्यां आमच्या प्रॉपर्टीन जर कोण इश्यू हांव तर फुडें सरत जाल्यार म्हाजोय जीव घेवपाक कोण फाटीं रावचें ना न्ही. आमी सरकारा कडेन फक्त इतलें मागता की तेणी स्ट्रिक्टली एक्शन घेवची. सेम जे रामा काणकोणकारा बरोबर जाला तांकां अजून जस्टीस गावूंक ना. फक्त एक पिक्चर क्रिएट केला की तांकां जस्टीस गावता म्हणून पण ना रियलिटीन तांकां जस्टीस गावूंक ना. आनी सेम जर हांगाय बी जाता जाल्यार आमी विरोध करतली. हे चलोवंक दिवची ना आनी चलोवन घेवची पासून ना. आमदारा कडेन मागता जर खंय तर दिसता की अशें चुकीचें चल्लां आनी तेंच्या निदर्शनान ही गजाल आसा जाल्यार तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली तेजेर एक्शन घेवची. कित्याक प्रत्येकाक हो भयाच्या वातावरणान जगपाचें ना. तुमी भायल्या लोकांकूय जर एलाउड करता हांगासर येवन आनी इजिली तांकां NOC पंचायतूच दिता म्हणजे लोकल बॉडी सुद्दां इनवॉल्ड आसा. विदाउट पंचायतीची NOC कसलेच भायले लोक हांगा येवन प्रॉपर्टी घेवं शकना आनी प्रोजेक्टा खातीर लँड हिल कटींग करूं शकना. म्हाका दिसता लोकल लेवलाचे बॉडीज आसता पळय तेंचेरूय एक्शन जावंक जाय. तेंची बी खबर घेवंक जाय की पंचायत लेवलासून NOC कोणाक कोणाक दिल्या कसल्या कामा खातीर दिल्या आनी भायरसून जे कोण येतात हांगा प्रॉपर्टी विकत घेवपाक तेंचे कडसूनय घेवपाक जाय. पण तुमकां कोणा कडसून खंयच्या डिपार्टमेंटासून NOC गावल्या पडली. ही गजाल आसा पळय ती व्हडली आनी खूब सिरियस आसा. सादारण कोणाचो तरी मनशाचो जीव गेलो म्हणून दुर्लक्ष करून जावची ना ही गजाल. आमकां प्रत्येकाक आतां उबो रावन स्टँड घेवचो पडटलो. हांव विनंती करता हात जोडून गोंयकारांनी उबे रावात. आतां तरी स्वता खातीर लडात भायर सरात. ह्या आमदारां खातीर भिवन भितर रावन स्वताच्या फुडाराचो ह्या भुरग्यांचो जीव घालोवपाची वेळ येतली तुमचेर आनी मागीर पश्चाताप करपाचें कांय ऑप्शन उरचो ना. मातशें तरी भायर सरात केन्ना तरी कोणा खातीर तरी उबे रावात. म्हजें गोंय फक्त शब्दांनी नाका आतां खरी गरज आसा. कोणा फाटल्यान तरी अशें ठाम उबे रावात न्ही की तुमचो भंय दिसपाक जाय कोणाकूय बाबा हांगा अशें चलचें ना म्हणून. म्हाजी विनंती आहा प्रत्येक गोंयकाराक आमदाराक आनी सरपंचाक सुद्दां जर तेंच्या निदर्शनाक ही गजाल आसलेली तेंच्यांनी कितें एक्शन घेतल्या कितें ते वागल्यात कितें उलयल्यात हें तेंच्यांनी आमकां फुडें येवन सांगचें. आनी ह्या गजालीक जर ते आमकां सपोर्ट करता जाल्यार तेंच्यांनी आमच्या वांगडा रावन तांकां न्याय दिवपा खातीर आमकां सपोर्ट करचो. आयज कोच फॅमिलीचो जो कोच जो आहा तो जो ताका आयज आपलो जीव दिवचो आपलो तेजे आयज जी मृत्यू जाला तेजें कारण म्हणजे कितें ही बिल्डर लॉबी. हांव सदींच सांगता की दीस गव्हर्मेंट BJPची गव्हर्मेंट जो आहा इज रूल्ड बाय द लॉबीज. ती जावं कॅजिनो लॉबी जावं बिल्डर लॉबी जावं ते प्रायवेट हॉस्पिटल लॉबी जावं हो जो बिल्डर लॉबी आनी तो गोंयचो बिल्डर लॉबी न्हू. आमचे गोंयचे बिल्डर सोंपले. हे दोंगर जे आहा ते फक्त भायलेच लॉबी. गोंयचे बिल्डर लॉबी हांव हें करिना. हे जे आयज जे जाला हे जे BJPचे जे गुंडाराज जे वाडला इज अ कंप्लीट फेलियर ऑफ लॉ अँड ऑर्डर. पुलिसीचो भंय जो आहा जो कोणाक उरलो ना. आयज जे दोंगर जे लाखांनी कोट्यांनी जे स्क्वेअर मिटर जे लोक कन्वर्ट केले ते कित्याक ते फक्त टू बिल्ड अ सेफ हावज फॉर क्रिमिनल्स. हे क्रिमिनल्सा खातीर सेफ गोवा हॅज बिकम अ सेफ हावज. हे बंद जावपाक जाय. आयज आमकां जागे जावपाक जाय. आयज वोटरांक जागे जावपाची गरज आसा. हे जे आमचे आयज जे निवडून येयल्ले आहा ते लँड डिलर जाल्ले आसा तांकां तोंड धांपून उगी रावपाक. आयज आतां आदप्रसाद शाबुरकार म्हटले हो आमचो जो आमदार आसा लोकल आमदार आसा आनी पेडणेचो आमदार आसा तांकां कितें बकल घेवपाक जाय ना. हे कांयच जावपाक ना. तांकां तोंड धांपपाक पयशे मेळटा. तोंड धांपून उगी रावपाक तांकां पयशे मेळ्ळेले आसता. हे लोकांनी जागे जावपाक जाय. आयज म्हाज्या फॅमिलीचो भंय दिसता फुडें कितें जातलें.
रामा काणकोरकराचो आमी पयलो आयज ह्या खोटाचो जीव घेतलो गेलो हे लेबरांक हांव एक कॉन्ट्रॅक्टर लेबर केन्नाच एक्शन घेवचें ना तांकां तेज्या पात्रांवाचो फोन येतकूच ते लेबर कॉन्ट्रॅक्ट हे घेतले हात घालतले हेजो शोध जावपाक जाय आनी हांव लोकां कडेन हे करता हात जोडून निवेदना करता की जागे जायात आमची फॅमिली फुडें सेफ ना इतकेंच हांव मागता.